माझे नाव सुलक्षा शेखर गावडे आकारकर, वेलिंग प्रिय कुंकळे पंचायतीन बाय इलेक्शनाक निवडून येयल्ले आसा. निवडून येवपाक तुका कोणी कोणी सपोर्ट केलो? केला आमदार सरान आनी म्हजे सगळे वांगडी आसा तेंचे. ओके, आता तू पंचायती खातीर काम करतले डेव्हलपमेंटाचे. ओके. आज विलेज पंचायत वेलिंग पिरोळ कुंकळे वार्ड नंबर 3 जे बाय इलेक्शन्साचो निकाल जाहीर जाल्लो आसा आनी सुलक्षाबाई हे 200+ वोट्सांनी निवडून आयिल्ले आसात. त्या बद्दल म्हज्या प्रियोळ पंचायतीच्या वतीन हांव ताजें खूब मना पासून अभिनंदन करता, आभार व्यक्त करता. आमचे सगळे कार्यकर्ते ज्यांच्यानी ताका निवडून हाडपा खातीर खूब मेहनत घेतली आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचे कॅन्डिडेट्स जे आसात एक स्वच्छ निर्मळ मनाच्यो आनी जांकां ग्रासरूट लेवलाचेर एक्सेस आसा आनी म्हणूनच हे सगळ्यो काही गोश्टी घडोवन आयिल्ल्यो आसा. एज अ डेव्हलपमेंट नेत्यान ज्या वार्डांतल्यान ते निवडून आयिल्ले आसात, बरीचशी कामां ऑनगोईंग आसात आनी हो एक सीट वेकंट जाल्लो आशिल्लो जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीच्या नंतर, म्हणून 1 वर्साचो टर्म, 1 वर्स म्हाका दिसता 15 म्हयने उरिल्ले आसात. ह्या टर्मा भितर जितलें काम आनी जितलें म्हजे कडल्यान ताका सहकार्य करपाक जाय हे सगळें सहकार्य आमच्या पंच सदस्य सुलक्षाबाई लागतले. परत एकदां हांव चड कांय उलयनासतना सगळ्याच वाघा सारके सगळे कार्यकर्ते, म्हज्यो कार्यकर्त्यो हांच्यांनी जी मेहनत घेतिल्ली आसा आनी जो अपेक्षा प्रमाणात निकाल लागिल्लो आसा त्या बद्दल हांव तांचे मना पासून परत एकदां आभार आनी परत एकदां म्हज्या पंचायत सदस्याचे अभिनंदन. ग्राउंड वर्क आनी ग्राउंड वर्कांतल्यान आज तरी ह्या सगळ्यांच्यांनी हांव इतलेंच म्हणटलो, परत एकदां हांव तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान सांगता, सगळे उमेदवार जे निवडून आयिल्ले आसात त्यांचे हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता. भोमा पंचायती म्हणू नाका, बोरी पंचायत म्हणू नाकात आनी वेलिंग पिरोळ म्हणजे ह्या फोंडा तालुक्यांतले जवळ जवळ 3 कॅन्डिडेट त्यांचे हांव सगळ्यांचे मना पासून अभिनंदन करता.